पळयता आतां तरी जिवान भरला मेल्ल्या मदीं असो जाल्लो ना मरे किडकिडीत वयर वचपाचो कसो. अरे दातूच दुखपा लागले, कित्याक दुखता कांयच कळना. चॉकलेटी खायना, चिंगमूय खायना. खूब दोतोर जाले कळ्ळें. लास्टाक सदांच सांगलें तूं नामदेव बाबा कडेन चल, नामदेव बाबा तो योगा करता तो. तेणें म्हणपा लागलो क्लिनीक उडला फार्मासूय घातल्या. आनी फोण्या आसा रे तेगेलें क्लिनीक, नामदेव बाबालें क्लिनीक म्हणून हांव पळयतां. म्हणटरी गेलो मरे, चेडूच आशिल्लें दोतोर कोण तरी. आगो म्हटलें बाय दांत दुखता म्हटलें. कितको तेंप जालो काय म्हणपालें. हांव म्हटलें तेंप म्हटलें भरपूरूच जालो, कित्याक लागून दुखता तें म्हटलें म्हाका कळना. तशें जाल्यार म्हणपा लागलें आपूण तुका एक कोलगेट दिता म्हणपा लागलें. तेजे पयलीं हांवें कोलगेटी खूब लावन जाल्ल्या, तरेतरेच्यो कोलगेटी लावन जाल्यो, पूण कसोच तुका फरक पडना. दी म्हटलें आतां इतल्यो लायल्यात न्ही, तेतून म्हटलें ही एक कोलगेट. दंतकांती म्हूण मेळटा ती घे म्हणपा लागलो आनी लाय म्हणपा लागलें. टेन्शन येयलें म्हजें एका वाटेन, कित्याक दंत आनी दांत हेजो संबंद कितें तो म्हाका कळना. आनी म्हाका म्हटलें दंत काय ना तशें, पूण म्हटलें हेणें सांगलां न्ही. मागीर आनी एक टेन्शन कितें येयलें की दंताक म्हटलें कशी म्हूण लावपाची रे कोलगेट ती, दिली जाल्यार तेणें. बरें दंत आसता येदे, तेजें तोंड उगडून भितर तेंकां दांत आहा काय ना तें कोण पळयतलो कळ्ळें. टेन्शन येयलें. तरी घेतली मरे तेगेली कोलगेट. आनी तसोच हार्डवॅर शॉपांत गेलो. एक ब्रश घेतलो 12 नंबरचो आनी एक पिशॉल घेतलें 4 नंबरचें, कित्याक चड मोठो दंत आसत जाल्यार तेका म्हटलें ब्रशान मारतलो आनी बारीक दंत आसत जाल्यार म्हटलें 4 नंबरच्या पिशॉलान तेजे दांतां लायतलो. ती कोलगेट तेगेली. तें गेलें फार्मासीन गेलो आनी दंता वखद घेतलें. आतां हांवें समजा ती पेस्ट खाली आनी भितर तेंकां लागूंकूच ना जाल्यार तें समजा पोटा पोंदा हेवटेन तेवटेन बी लिपून रावलें जाल्यार मागीर कितें करता तूं. तें म्हटलें भानगडूच नाका, तेंकां म्हटलें पयलीं भायर काडुया. दंता वखद घेतलें मरे, गुळी घेतली. दुसरे दिसा दंत पडले कळ्ळें. म्हाका दिसता तेकाच लागून दुखतालें दिसता रे दांत. दंत पडले मरे. तेगेली कोलगेट काडली दंतकांती आनी तेंकां बरें धवेत केले, सारयली सगळ्या आंगाक. दांतांक म्हटलें दोळ्यांक खंय लागता तें लागुनी म्हटलें तेंगेला कळ्ळें. बरें धवेत केले मरे, उळवळटाले तशेंच. डब्यान पॅक केले आनी घेवन गेलो. पळोवन खूश जालें. आतां कशें दिसता काय, हांव म्हणलें बेस्ट. आतां म्हटलें दांत दुखपाचें थांबलें. आमी म्हटलें चिंत्ता दंत आनी दांताचें हेंच समजना रे रिलेशन तशें पळोवंक गेल्यार. तुमगेलें म्हटलें खरें. हांव म्हटलें नामदेव बाबा म्हटलें सॉलीड. एक सॅल्यूट म्हटलें तेका. आनी हें म्हटलें दवर तुका. हें कितें हाडलां काय म्हणपा तें खूश जालें रे. हांव म्हटलें दंत म्हटलें. दंत काय म्हणपा लागलें. हांव म्हणलें तुवें म्हटलें दंतकांती दिली न्ही मुगो, तेजें म्हणलें दंत हे कळ्ळें. हें पळयता मरे भितर पळयत जाल्यार दंत उळवळटा अजून. हें कितें काय म्हणपालें, शी म्हणपालें आपल्या नाका म्हणपालें. हांव म्हटलें तुमगेले उपाय केल्लो पळय तेगेलें म्हटलें हें रिजल्ट येयला. आतां म्हटलें दांत बरें दिसता. कशें जाय काय कळत ना कितें तें. हांव म्हटलें दंत म्हटलें पडल्या, तेंकां म्हटलें तुवें सारय म्हटलें न्ही म्हटलें कोलगेट. हेका कळत ना रे कळ्ळें. आतां तूं भायर सरता काय आपूण सेक्युरिटी आपोवंक काय म्हणपा लागलें कळ्ळें. हांव म्हटलें पिशें लागला तुगेली फी कितली ती सांग म्हटलें. तुवें म्हटलें म्हागेलें दांत बरें केल्या मुगो म्हटलें. पयशे दवरले मरे 200 रुपया त्या टेबलार आनी भायर सरलो. ओगीच म्हटलें सेक्युरिटीच्यान भानगड कित्याक रे आमकां. दांत बरें जालें जालें. म्हणजे पळय तूं कोणाचो संबंद आसता पळय ह्या जगान. दंत ते पोटा आसता, तेका लागून दांत दुखता. आनी तांकां जर तूं कोलगेट सारयलें न्हू जाल्यार तुगेलें दांत दुखपाक थांबता. कितें न्ही एक मजा कशी न्ही. निसर्ग पूण नॅचरल कसो न्हू एक. आतां मातसो आंगान भरलो मेल्ल्या. दंता लागून बारीक जालो मरे, दांत दुखताले, कांयच पोटान वचनाशिल्लें. असली मजा ही.